मार्कलिस्ट व्हेरीफाय करपा खातीर दक्षीण गोंयांतल्यो दोन चलयो बुधवारा मये पॉलिटेक्निकात आयिल्ल्यो. तांचे वांगडा गोवा फॉरवर्डाचे कार्यकर्ते आशिल्ले. बंद दाराआड मार्कलिस्ट व्हेरिफिकेशन जालें, मात ह्या चलयांचें समाधान जावना. ह्या प्रकरणात संबंदीत यंत्रणे कडेन आव्हान दिवपाची तयारी ह्या चलयांनी केल्या. हांवें कलेक्टर ऑफ कलेक्ट्रेटान एलडीसी पोस्टाक एप्लाय केल्लें आशिल्लें. सो आमी हेका एग्जामिनेशना लागून आमकां मार्कशीट, मार्क्स आशिल्ले ते प्रोवायड करूं नाशिल्ले सारके म्हण आमी वेरिफिकेशना लागून घातले मार्क्स. सो आयज आमकां फिजिकल वेरिफिकेशना लागून आपयलें. So I am not satisfied with that things which they shown the papers. Basically कितें आहा की हे जे क्लार्काचे पोस्ट आशिल्ले हातूंत भितर इन कलेक्टोरेट, ताजी एग्जामिनेशन जाल्ली आनी as it is job scam आज खबर आहा तुमकां खंयच्या लेवलाचेर गोंया भितर जालां तें. आनीक ह्यो सगळ्यो एग्जामी एक एकदां आमकां दिसता की एग्जामी जातगीर बी कांय वेळाचेर सेटींग जाता आनी त्या प्रमाणे प्रत्येक जाण आपापले पोस्ट भरतात. ना जाल्यार अशें केन्नाच जायनाशिल्लें की थोड्या डिपार्टमेंटा भितर एकाच मतदारसंघातले सगळे पोस्ट भरता पळय, तशें केन्ना जायनाशिल्लें. हें सेटींग आहा म्हण तें तशें जाता. So our there are certain candidates who are from Fatorda. They were not happy की बाबा हें जालां तें सारकें बरोबर जालां काय ना म्हण. तांणी आरटीआयचेर इन्फॉर्मेशन मागिल्लें आनी पर्सनल व्हेरिफिकेशन मागिल्लें. आज तें पर्सनल व्हेरिफिकेशन करपाक हांगा दिवचल हें जें पॉलिटेक्नीक आहा, तंत्रनिकेतन, थंय आमी आयिल्लीं. आनीक now she has seen, she was shown the papers आनी शी फावंड सर्टन डिस्क्रिपन्सीज. तातूंत भितर कांय ताका डिस्क्रिपन्सी मेळ्ळात, पूण जो इन्फॉर्मेशन ऑफिसर आशिल्लो तो म्हणटा की आपल्यालें काम फक्त दाखोवपाचें, I cannot listen to your queries नाव. आनी इन्फॉर्मेशन ऑफिसर सांगता सारकें ताणें फक्त दाखोवपाचें. एनीथींग क्वेश्चन्स आमचे कडेन जे आहात, आमकां जे प्रश्न आसा ताजे संबंदी, ते आमी अपिलेट ऑथॉरिटी जी आसा, could be principal or ताजे नंतर हायर ऑफिसर, हांचे म्हऱ्या आमकां वचचें पडटलें. ती तयारी आमी तयारी दवरला. आतां हें जातगीर आमी परतून एकदां अपिलां वतले because there are certain discrepancies which we found आनी those needs to be answered by the authorities. तें जातगीर मागीर आमी परतून एकदां क्लॅरिफाय करतले ह्या विशयाचेर. आयच्या तारखेक आमी जें इन्स्पेक्शन जाला ताजे बद्दल सॅटिस्फाय नात. There are certain discrepancies आनी आमकां दिसता की हो जो जसो जॉबाचो घोळ चल्ला, तशे तरेचो घोळ करपा खातीर हें नाटक आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत.